वंदे मातरम, वंदे मातरम। नमस्कार। आज अखंड भारत दिनानिमित्त जे आमचे काँग्रेस पार्टीचे सेवा दल सेवादलाचे अध्यक्ष तसेच जयदेव तसेच बाब आमचो राजन घाटे आणि बाकीचे इतर माझे काउन्सिलर आज आम्ही या अखंड भारत देशाच्या निमतान जे आम्ही हुतात्मा चौकाकडे वचत आता सगळ्यांनी रीट घातलेले आसा आणि तसेच हे आमचे फ्रीडम फायटराचे आम्ही घराडे पावल्या ते लास्ट इयरूच आपली 100वी वर्सां कंप्लीट करून ते भायर पडलेले आहात। निमतान आम्ही त्यांच्या घराकडे पावन त्यांच्या फॅमिलीची विचारपूस करून ते थंय त्यांचो आदर सत्कार करतले। हो आमचो प्रोग्राम असोच आनीकूय फुडें आहा। फुडें आमी शिवोले जावं मांद्र्या पार्स्या अशें वचत थंय हो प्रोग्राम आयज जायत रावतलो अखंड भारताच्या निमतान। आनी जेणे कोणी जे फ्रीडम फायटर आहा जेणी आमच्या स्वातंत्र्याक लागून तशेंच आमचे गोंय स्वातंत्र्याक लागून त्यांचो मोलाचो वांटो आहा तेन्ना त्यांचो आमी आदर सत्कार जावं त्यांचो उगडास करपाक त्यांच्या फॅमिली भितर ते सगळे वयतले। असो हो आयचो आमचो काँग्रेस पार्टीचो प्रोग्राम। आमचे वडिलांचे ते तांकां वय 100 वर्सां जावन नाही फ्रीडम फायटरांक खंयतून आसले ते हां फ्रीडम फायटरांचे पुर्तुगीज टायमार पयलीं कितें केलें ते कारिगिरी कितें ते पुर्तुगीज टायमार तेन्ना हे केलें न्हू फ्रीडम फायटराचे आनी मागीर तेच्या नंतर तो हे जाल्लो वायस प्रेजिडेंट आसलो आनी बंदखणीन पडलेलो तेन्ना ना बंदखणी पडून तो रोखडो हे जाल्लो सुटलो तेच्या नंतर मागीर लिबरेशन जाल्या नंतर वायस प्रेजिडेंट आसलो म्युन्सिपालिटी आनी मागीर जेन्ना फर्स्ट टायम इलेक्शनां जालीं पळय म्युन्सिपालिटी कावन्सिल तेन्ना फर्स्ट प्रेजिडेंट आसलो आनी हे आमकां सुधीर बाबान आमकां खूब हेल्प केला। फर्स्ट प्रेजिडेंट हय फर्स्ट प्रेजिडेंट 100 वर्सां जाल्ली कावन्सिल। अशें तुमकां कितें उडास आसा की तुमकां तुज्या फादरान सांगलेलें की आमी अशें स्वतंत्राचे मुवमेंट केल्लो की बॉम्ब घातलेले हे गुळयो घातलेले अशें कितें आसा काय सत्याग्रह करता सत्याग्रह कितें इन्सिडेंट आहा इन्सिडेंट म्हणजे ते खूब फायट केला तेका तशी हे करून डॅरिंगपणा खूब घेतले हांगासलो तशें आमी जेन्ना धाकटे न्हू सिनारी बी तेंच्या वांगडा काम करताले सिनारी वांगडा आमी काम करताले आमचो सिनारी बाबू तेन्ना तो गोणोरकार आसले ते वांगडा आसले हय आजाद गोमंतक आसा तितून आसले तुमी बापूय तुमचे तितले खबर ना तितके सोशल हितून तो खूब हितून हे करता ते आजाद गोमंतक आमकां मागीर लास्टाक मागीर ते हेजे पासून खूब हेल्प केलें। आयज आमी जयराम सिरसाटाच्या घरान आसा आनी तेजे आयज चल्याचो आमी सत्कार केल्लो आसा। बरें दिसता की 100 वर्सां ताणें गांठून ताणें स्वतंत्राचे भाग घेतलो। तांकां तितली म्हायती ना ते ल्हान आशिल्ले तेन्ना आनी अशा पद्दतीन तेंच्यांनी काम केलें आनी म्हापशेकारांचो आनी गोंयचो म्हणटा तो नांव अखंड अशें दवरलें। ह्या आयज आमी सगळ्यांनी विचार करूंक जाय की जयराम सिरसाटाचें उदाहरण घेवंक जाय आनी तेच्या चल्याच्या आजून पासून ते सुद्दां सोशल वर्कान आसा आनी अशा ह्या मनशाच्या खरें म्हणून आत्म्याक शांती लाभो कारण ते मरोंक ना ते सदींच अमर आसा अमर आमच्या मनान आसा अमर आमच्या गोंयकाराच्या हितून आसा। त्या खातीर मागता सगळ्या युथांक सिरसाट घराण्याचो एक बरो लेसन घेयात आनी फुडें वचात आनी उर्बा वाडयात आनी गोंय सांबाळात। वंदे मातरम, वंदे मातरम।